आमचे भुरगे जांकां जर कितें वायट दिसता आमचेर कितें केलें तो सांगता एक ग्रूप खंय फुटोन तो श्रीपाद भाऊच्या अगेन्स्ट आहा तो ग्रूप जर फुटला श्रीपाद भाऊ गेली 5 टर्म निवडून येता हे 5 टर्मात एकूय वेळार हो श्रीपादाचो भाऊचो तो ग्रूप हा वेगळो कित्याक जालो ना तांकां आतांच याद जाली की हो ग्रूप हा तो वेगळो आसतलो म्हणून तेणे वायट केलें तें कितें तें तर तेणी सांगून श्रीपाद भाऊन हे बीजेपी गोंयान हाडली गोंयान रोयली गोंयान वाडयली तो मनीस जर आज अशें करता सारकें जालें ताचो फाटल्यान कितें तरी हें आसा चुकलां हें तुमी सांगून दिवचें बेश्टे वॉट्सॅपाचेर 2 लायनी बरयल्यो कोणाक तयार केलो कोणाचे हेचेर पेपराचेर कुजबूज बरयली पळय फाटीं आमी दिल्ली गेले जाल्यार सुद्दां आमचो जनरल सेक्रेटरी फकरू पणजीकार हे फकरुद्दीन केलें इतलें बायश जाय सारकें हें तुमी करूं नाका तेच्या आवय बापान ताका नांव फकरू म्हणून दिल्लें आसा तेजें तुमी नांव फकरुद्दीन करता तरी बरी फकरुद्दीन अहमद अली केलें ना पण ह्यो गोश्टी तुमी लक्षांत घेवपाच्यो इतली सकयल लेवलाचे पत्रकार वचूंक जायना हें म्हाजें मत आनी तुमकां कळकळीची विनंती आहा पॉलिटिक्स सेपरेट आनी समाज हो सेपरेट जांकां कोणें समाजान आमी कितें वायट केलां तेणी दाखोवन दिवचें आमी खंय तरी फ्रॉड केलां तेणी दाखोवन दिवचें ह्या आमच्या ऑफिसान बसा आमचें ऑडिट पळया सगळे 6 वर्सांचे 5 वर्सांचे ऑडिट आमचे कडेन आसा अजून पर्यंत आनी भितर कांयच लिपयलें ना ट्रान्सपरन्सी आहा पूण खंय तरी हे समाजाचें नांव इलेक्शना टायमार बदनाम करपाचें हें आज चल्लेलें आसा तेन्ना हांव सगळे गोंयचे तमाम भंडारी समाजाच्या लोकांक विनंती करता की असल्या लोकांक तुमी दाद दिवं नाका हें कितें आसा हें खंय तरी कोणाक धरून ह्यो सगळी षडयंत्र ह्या भंडारी समाजाचेर चलता 19 जाती आहा मरे 19 जाती एकूय जात खंय भायर सरना फक्त भंडारी समाज तुमकां दिसता कित्याक लागून आमी संख्येन चड आसा की आमी खंय केलें जाल्यार फुडें सरतले एकदांच 1991 बाबरो विनायक सीएम जालो मागीर कोणाक जाली कापस्ताद आमी आसात तशें अजुनूय कितें आमकां दामून दवरता चपून दवरता हें तुमी संघटीत जावन काम करा आमकां हे कमिटीक कसलोच शॉक ना की फुडें कंटिन्यू करपाची आमी इलेक्शन जालें तेन्ना आमी इलेक्शन घेतलें टायम येतकच पूण तुमी सदांच विचार करून खंयच्या खंय व्हरून व्हांवो नाका आमकां समाज चलयलो जायो आमकां समाजा कडेन जी अडचणी आसा त्रास आसा ते आमी पळोवन त्या सरकाराच्या दरबारान पावयता फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलें आसतलें की 2023 27% रिजर्वेशन पोस्ट ग्रॅज्युएट मेडिकल स्टुडंट्सांक मेळ्ळें कित्याक आमी हायकोर्टात रीट पिटिशन घातली हो प्रश्न 2007 आशिल्लो 16 वर्सां जाले नंतर हायकोर्टान जजमेंट दिलो आनी तेंचो रोस्टर तयार करून त्या प्रमाणे तांकां डिवायड करून सीट दिवचें म्हणून सांगलें आनी सांगपाची उमेद म्हटल्यार पयले खेपे भंडारी बहुजन समाजाच्या ओबीसीच्या लोकांक 14 सीट मेळ्ळे हे 14 सीटांतले 8 सीट भंडारी आशिल्ले कित्याक आमी संख्येन चड म्हणून हें तुमकां वायट दिसलें आमी कितें करता तें तुमकां वायट दिसता तेजेर कोणें एकट्यानी थम्सअप दाखयलें ना शाबासकी दिली ना आमी काम करता बरें म्हणून आतां खंय तरी निमित्त धरून हे समाजाची दुफडी करप हें ते विचारता आमी सदां म्हणटा दुसरो मनीस आमचें नांव पेड्यार करता ते अशें करता आमचेच लोक करता हे सगळें दुसरो मनीस आमकां नाका आनी म्हणून ह्या लोकांनी जाणीव घेवची की हें जें स्थान आसा समाजाचें हे लोकांक फुडें व्हरपाचें हे पॉलिटिक्स कलर घेवन वचप न्ही समाज म्हणटकच कोणाकय दिसता हांव अध्यक्षांतल्यान हांव तिकेट घेतलो आमी जेन्ना निवडून येता आसतना कांय जाणकारांनी आमकां सांगलें की अध्यक्ष सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर हे खंयचेच पार्टीचे एफिलिएटेड आसूं जायना आनी तें आमी मत आजून पसून पाळा आमी खंयचेच पार्टीचे एफिलिएटेड ना कोणाक तुमी पळयल्या खंयची स्टेजीर आमी आसा जाल्यार हें कित्याक केलां आमी की तेणी जेन्ना सांगलें त्या प्रमाणे आमी हें करीत आसा पूण ह्यो गोश्टी मुद्दम जावन चव्हाट्यार हाडटा मुद्दम जावन खंय तरी तेका दुफळी जावची करची म्हण हें तें करता तेणी तें करचें न्हू तांकां दिसता तेणी येवन मेळचें वॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर किंवा आपल्या हें येता पळय कुजबूज तेजेर घालून कांय जावचें ना